देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. जेजूच्या परगट जिणयेंत जेजून जायतली अद्भुतां केल्ली, जायतली असर्यां केल्ली, मेल्ल्यांक जिवान केल्लें, देंवसार धांवडयले, 5 मासल्यो आनी 5 उंडे आनी 2 मासल्यो 5,000 लोकांक इसर ताणें वाडले आनी थंय आशिल्ल्यांक दादोशी केले. अशें जायतली असर्यां ताणें केल्ली. पिडेस्तांक गूण केल्ले आमी पळयता आनी हे सकट पळयल्ले फारिजेव आनी धर्मशास्त्री परतून जेजूसाशीन येतात आनी सांगतात आमी कुणां पळयचय. आमी हे खूण पळयचय, आमी परते असर्यां पळयचय. आनी त्या वेळार जेजू तांकां स्पश्ट सांगता, पूण जेजून तांकां जाप दिली, कोटी आनी विश्वास बांगली संतत मात्र कुणां मागता. तांचे कपटीपण पळोवन जेजून हीं उतरां सांगचें. म्हळ्यार तांणी देवा जेजू क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरुना, ताका तांणी स्विकार करुना. देवा हांव धाडलोलो मेस्सिया वचचो म्हणून स्विकार करुना. पूण पातक्यांक पळया, पातक्यांक आनी दुबळ्यांक तुमी पळोवंक गेल्यार आनी जायतलीं जण आसा तांकां देवाची कृपा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची कृपा तांकां अणभव करूं जाली. पूण ह्या नितीवन म्हूण चिंतात पळय तांकां ते अणभव करूं जावना. आनी उपरांत पळय आज आमकां ते विचारया. आज आमी असऱ्या फाटल्यान धांवून आसा न्हय. आज जायतले जाण आमी सदांवात क्रिस्तांव, क्रिस्ताचे म्हणलो लोक बेश्टेक सांगला आमी भावार्थ दवरला म्हणून, पूण असऱ्या फाटल्यान आमी धांवून आसा. आनी असल्यांक आज जेजूचीं उतरां काले सांगता म्हळ्यार ती कोटी आनी विश्वास बांगली संतत जावन आसा. असऱ्या फाटल्यान धांवच्या. मोगाच्या भाऊ भयणीनो हांगा क्लियरली जेजू सांगता, मनशा पूत काले म्हणटा 3 दीस आनी 3 रात भुमीच्या गर्भांत आसतलो. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें मरण, जेजू क्रिस्त मुजे पासत खंय गेलो? त्या यमकोंडा गेलो मुजे पासत. हें कित्याक म्हळ्यार म्हाका देवाचो पूत करच्याक, म्हाका सर्गीच्या राजाक आपूण व्हरच्याक, पातकांतावन म्हाका वेगळो करून क्रिस्ता थंय देवा थंय म्हाका एक करच्याक, पवित्र देवा मुखार म्हाका नितीवन करच्याक जेजू क्रिस्तान हें केलें. आज आमी हें हातूं आमची दिक्षा दवरिची, हातूं आमची दृश्टी दवरिची आसली. पूण आमी खंय आसांव गे म्हळ्यार आनकी काले असऱ्या फाटल्यान धांवून आसांव. खंयचे असऱ्या? संवसारान सेटल करचे तसले असऱ्या. मोगाच्या भाऊ भयणीनो हें आज आमकां कळी जायचें. आनी तुमी जर तर वाचल्यार 1 कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्रांत 15 अध्याय 19 वर्स इल्लें वाचा. थंय कालां आसा म्हळ्यार ही जिणी मात्र लेगून क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरता जाल्यार आमची गत हेरांच्या चड निर्भागीपणाची खंय. निर्भागी आमी ह्या जिविताक मात्र क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता जाल्यार ताकाच जेजू हांगा क्लियरली सांगता, कोटी संतत, कोटी आनी विश्वास बांगल्ली संतत मात्र कुणां मागता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमी असऱ्या फाटल्यान वयचे न्ही. जेजूच एक असर्यें जावन आसा. जेजू म्हज्या जिवितांत आयल्यात मागीर खंडीत जावन म्हजें जिवीत बदलता. म्हजी दिशा बदलता. क्रिस्ता खातीर जियेचें म्हणलें आशा येता. क्रिस्ताचो उजवाड म्हज्या घरांत म्हाका दिवंक जाता. ही व्हडलें अद्भुत. देवा मुखार हांवें उबें रावचें, धर्माक देवान म्हाका दिलां तें अद्भुत. पवित्र आत्म्या थंय आसलीं सगळीं फळां कितें आसात 12 फळां आमी म्हणटा केदाळाय आनी पवित्र आत्म्याची देणी म्हाका अणभव करूं जातात. ही पुरो अद्भुतां न्ही गी. आज कितल्या जाणांक ही अद्भुत अणभव करूं जातात. कित्याक गे म्हळ्यार क्रिस्त ना. क्रिस्त ना, जायत्या जाणां थंय क्रिस्त ना. बगार क्रिस्ता थंय आसल्ल्यांक मात्र हें अद्भुतां अणभव करूं जाता. खंयचीं अद्भुतां? आत्मीक अद्भुतां. आत्मीक अद्भुतां तांकां अणभव करूं जाता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो देव आज स्पश्ट सांगता, आमी असऱ्या फाटल्यान धांवचें न्ही. बगार जेजूच एक असर्यें. पवित्र सुपर नॅचरली जावन जेजून आमकां दिला. जेजूचेर कोणें भावार्थ दवरला तांकां सकताय की. आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवाची खुशी कितें आमकां जाणा जावंक जाता. खंडीत जावन आमी पळयता पळया थंय दाक्षिणाची राणी अर्दो संवसार धांवोन येताली खंय. कोणाक आयकोंक? सालमांवचीं उतरां. सालमांवचीं उतरां आयकोंक कित्याक म्हळ्यार तो जानवायचीं उतरां तितलीं जानवायचीं उतरां तो उलयतालो आनी ती खंय धांवोन येतालीं सालमांवचीं उतरां आयकोंक. आज जेजूचीं उतरां आमच्या घरांनी आसात न्ही. आमी कितले जर नीज नियाळ करता. सालमांव वापरास हांगा वर्थ आसा जेजू. आमी कितलीं जाणां बायबल उक्तें करून वाचताव. माथ्या वतावन वाचा पळया. वाचताना तुमकां देवाची खरी वळोवक जाता. पत्रां वाचा, धर्मदूताच्या कृत्यान वाचा. तुमचें एक स्टँड स्ट्रॉंग जाता. खंयचे कोण पडकी रे, कोण सत म्हूण तुमकां कळीत जाता. नाल्यार कालें कोत्ता गे. हांव कितें सांगता तें तुमकां सत, पूण हांव सांगलें सत म्हणून तुमी काडले नाकात. देवाचें उतर कितें सांगता तें सत म्हणून काडूंक जाता. आनी
तुम्ही अद्भुता फाटल्यान धांवना जेजू फाटल्यान तुम्ही धांवतात. आमेन.